वैशिश्ट म्हळ्यार आमकां म्हणजे पुरातन जे कितें आसा आनी ते चाली रिती मुखार व्हरपाक आमच्या ह्या मुखावयल्या भुरग्यांक कशें घट करचें, ज्ञानान कशी भर घालून तांणी तें कशें सांबाळपाचें सांस्कृतीक अभ्यासाच्या तरेन किंवा समाजाच्या तरेन, हो हाजो मुखेल हेतू आसा ह्या आमच्या साहित्य तिसऱ्या साहित्य संमेलनाचो. आनी अशी ही एवरी इयर जावपाक जाय, कारण न्ही एवरी इयर ते परत परत ते भुरग्यांच्या तकलेन ते घुमपाक जाय, इको जावपाक जाय त्या गोश्टीचो. तेन्नाच तुमी म्हणटा न्ही, तेन्नाच तेंच्या कडल्यान सर लिखाण येतलें, 100% येतलें. जबाबदारीन ते वागतले, जबाबदारीन ते जतनाय करतले आपली संस्कृताय आनी सगळ्यांक घेवनय ते मुखार वतले. सो म्हणजे आमचे जितले हेंचे जशें स्वप्न आसा त्या स्वप्नांचे परिपूर्तता परत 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 जेन्ना ही अशी संमेलनां जातली तेन्नाच तातूंतल्यान ती पूर्तता येतली. भुरगे जरी आमगेले ल्हान असले तरी बरे विचारांचे आसा, हांव म्हणनात की तांची झेपूय बरी आसतली. अन्य आमचे आनी तुमच्या असल्या मनशा कडल्यान तांकां मार्गदर्शन जाय. तांकां जर मार्गदर्शन मेळ्ळें, गूड एडवायस एंड गूड सपोर्ट, आय एम 100% शुअर दे वील बी अ ब्रायटर सन इट कूड बी इन द सॉयल ऑफ द गोवा. ओके, सो हांव असले जेन्ना एकाडेमिक्स आनी जेन्ना लिटरेचर, लँग्वेज आनी सगळें धरून जेन्ना मुखार वता तेन्ना असल्या कार्यक्रमाक खांडोळा पोलीस सदांच मुखार आसतात. आनी खूब बरें दिसलें की आमच्या ह्या असल्या प्रोग्रामाक आमचेच मिनिस्टर बी हांगा आयिल्ले आसात. तांच्यांनी एक्चुअली केन्नाच आमकां खंयच्याच म्हणजे खंयच्याच आय एम टेलिंग यू, नॉट ओन्ली दीस, गेली आमची भुरगीं वता, आमी वतात तांच्या कडेन, केन्नाच तांच्यांनी ना म्हणूंक ना. वेळांतलो वेळ काडून कसो आपलो शेड्यूल बसोवपाचो ते रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन जेन्ना हा म्हटलें म्हणटकच तेंचे ती हा आसतातच. सर आमी परत एकदां तुमच्या ऋणांतय आसा, तुमी येतात आमच्या कॉलेजीक, तुमचे ब्लेसिंग्स कशें आसता सदांच प्रत्येक खेपो, एक एक एनर्जी कशी आसा ह्या भुरग्यां भितर आनी टिचर्सां भितर. आनी तुमी ते सातत्यान लास्ट 7-8 वर्सां हांव हांगा आसल्या पासून ते मेनटेन केलेलें आसा. तातूंत एकदां असो एकदां मिठाचो खडो कसो पडलेलो असो म्हाका काय आयकूंक येना. सर केन्ना कितें मेसेज आयलो, फोन आयलो किंवा सराक केन्ना कितेंय जाय, सर वॉट्सअप करून म्हाका मेसेज करता, हांव तुरंत म्हाज्या सराक खबर आसतलें. इतलें आमगेले नातें एकाडेमिकली आनी एज्युकेशन वायज एकदम सरान उच्च तराचेर दवरलेलें आसा. सराचे दृश्टिकोनांतल्यान आनी सराच्या विचारांनी जशी तांकां तेंच्या मतदारसंघान एक कॉलेज जाय तशीच तांणी ती घडयलेली आसा. आनी ते घडोवपा खातीर एक्चुअली तांचे जास्त मार्गदर्शन आसता आमकां आनी सपोर्ट आसता. तर आमी वी आर ऑलवेज होल स्टाफ, आमी तुमकां तुमच्या ऋणान आसा सर. अशेंच आमकां तुमचो तेंको दीत रावात ऑल द टायम. राजेंद्र केरकराचे आमी सांगपाची गरज ना, ते एनवायरमेंटलिस्ट आसात आनी तांच्या आजच्या संमेलनाक खूपच खूब मोलादीक तांची आमकां उतरां आयकूंक मेळटलीं. तांणी स्वता काम करून ते आपले स्वताचे अनुभव उलयतात. दुसऱ्याचे अनुभव उलोवप वेगळे, पण स्वता आपल्या हातान, आपल्या तकलेन आनी आपल्या शरिरांतल्यान सोल घालून जेन्ना ते खंयची गोश्ट करतात ते तांचे ते अनुभव स्वता उलयत आसतात. आनी त्या अनुभवांतल्यान आमकां असल्या जायत्या लोकांक आमकां ते मुखार वचपाचें आनी अंडरस्टँड जी तुमकां चुमळ दिसता ती ह्या संमेलनाचे संपादकाचे वज्याची पानां घेतलेली चुमळ. आनी ह्या मांडांकाचें प्रकाशन जालें अशें हांव जाहीर करतां. तशेंच हांव आमच्या मुखेल देव बरें करूं. फुडलीं सुत्रां हांव संजय बाबा कडेन सोंपयतां. देव बरें. प्रकाश शंकरबेळी ट्रस्टाचो पुरस्कार, राष्ट्रीय शिक्षक भूषण पुरस्कार, आदर्श युवा पुरस्कार, शिक्षक भूषण पुरस्कार, सामाजिक राजदूत पुरस्कार असे कितलेशेच पुरस्कार त्यांच्या वाटेक आयल्यात. वेगवेगळ्या प्रकारची कलमां करपाक ते हे सुवारी वेगवेगळ्या लोककला प्रकारां खातीर तांचे खूब व्हड योगदान. यूथ फेस्टिवल, लोकोत्सव, लोकरंग, गोमंत दर्शन, फूड अँड कल्चरल फेस्टिवल अशा वेगवेगळ्या उत्सवांनी वांटेकार. देशभर 26 राज्यांनी आपली कला सादर करपी 9 देव असे त्यांचे योगदान. एकूण 18 पुरस्कार
तांकां फावो जाला. तातूंत गोमंतक मराठी साहित्य परिशदेचो प्रकाशन जाला. नवी पहल ह्या येवजणे खाला मनालीक गव्हर्नर श्री धनंजय पिल्लाई यांच्या हस्तुकी ताचेच एक परत लोकार्पण करता. देव बरें करूं सर. नवे मांडप हे साहित्यिकांची आज जबाबदारी आसा आणि ही जबाबदारी आज आदिवासी साहित्य संघान आपल्या खांद्याचेर पेल्ल्या त्या बद्दल त्यांच्या खूप मनापासून अभिनंदन करता. ज्या कॉलेजीन आज आमी आसात, महाविद्यालयान जे आसात, हांव सदांच पळयता आमची मॅडम प्रिंसिपल सामंत मॅडम सदांच प्रत्येक गोष्टी कडेन एखादे ते आटोक्याचे भायर आसा पूण ते सहजरित्या कशें जुळून घेवप हो तिच्या स्वभाव गुणांतल्यान आमकां पळोवपाक मेळटा. आनी म्हणूनच गेली कित्येकशे कार्यक्रम आमी ह्या महाविद्यालयान घडटा आसतना आयोजनाची जबाबदारी आपल्या सगळ्या सहशिक्षकांसह खांद्याचेर पेलपी ह्या महाविद्यालयाच्यो प्राचार्य, त्याचप्रमाणे जेंकां साहित्य पुरस्कारचो मान सन्मान प्राप्त जाले ते आदले आमचे म्हणजे नितेश त्यांनी मावळते अध्यक्ष ह्या साहित्य संमेलनाचे आदरणीय पांडुरंग बाब गावडे, त्याचप्रमाणे युवा साहित्य पुरस्कार प्राप्त जाल्ले संघाचे अध्यक्ष श्री रामनाथ गावडे, ज्यांनी जबाबदारी नवेन आपल्या खांद्याचेर पेरिल्ले बिनसीबाब काळरोस, हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे सत्कार मूर्ती, गौरव मूर्ती, सगळे माचे वयले आणि माचे मुखावर आशिल्ले पत्रकार बंधू, साहित्यीक लहान आणि मोठे, तुमकां सगळ्यांक म्हजो परत एकदा मायमोगाचो नमस्कार. जगा भितर आज आदिवासींची संस्कृती, त्यांचे राहणीमान आणि ह्या संपूर्ण आज जी आधुनिक जे तंत्रज्ञान जे आसात ते तंत्रज्ञान त्या आदिवासींच्या तकलेंतल्यान बुद्धिमत्तेच्या बळाचेर आज बरेचशे काही गोष्टी निर्माण जाल्ल्यो आशिल्ल्यो. पूण तरी आसतना म्हाका खूब खंत व्यक्त करीन दिसता आनी हांव करीत आयिल्लो आसा की इतिहास जो आसा तो इतिहास आज बरोचसो मुखार आयले ना आणि मुखार जर येतलो जाल्यार म्हाका दिसता तुमच्या सारकेले नवे दमाचे तरणाट्यांनी आज फुडाकार घेवन आपल्या हातान पेन घेवन ते लेखन करप आणि खरोखर इतिहास जगा मुखार मांडप हे आज प्रत्येकान जर आपली भूमिका जर घेतली जाल्यार सहजरित्या ह्या आदिवासीची सांस्कृतिक परंपरा जी आसा त्यांचे दायज जे आसा ते जगा मुखार येतले. कारण इतलेच खातीर म्हणटा की ह्या आदिवासी संस्कृतीक आणि तांची परंपरेच्या चेर आज PhD करून बरेचशा लोकांनी नॉट ओनली द इंडियन्स बट इंटरनॅशनल लेखक रायटर्स जे आसा तांच्यांनी सुद्दां PhD केल्ली आसा. आणि सहज हे वता वता म्हाका एक दीस हांव अमेरिकेन गेल्लो, थंय एक निकोलस नावाचो एक एसोसिएट प्रोफेसर एका कॉलेजीन म्हाका मेळिल्लो. हांव एक इन्व्हिटेशनाच्या माध्यमांतल्यान थंय गेल्लो. त्या वेळाचेर भारताच्या आदिवासीचेर ताचे रिसर्च सुरू आशिल्लो. ज्या वेळाचेर आमची गोंयची आणि भारताची आदिवासीची संस्कृती जेन्ना जगाच्या नकाशापर्यंत पावता त्या वेळाचेर ह्या आदिवासीची समाज हो कितलो गिरेस्त आसा हे प्रत्येकान आज विचार करपाची गरज आसा. हांव विचार इतलेच खातीर हो मांडटा, बरेचशा आदिवासी समाजातले जे वेगळे वेगळे पावण्याचेर त्यांनी आज नजर मारिल्ले आसा, ज्यांनी नावलौकिक संपादन केल्लें आसा, तांचे भितर एक न्यूनगंड आसा. एक न्यूनगंड म्हणजे पेक्षा हांव एक क्वेश्चन मार्क तकलेन आसा की म्हजे कडेन हे जातले व हांव ते करतलो हे जोपर्यंत मनात हाडिना तोपर्यंत एका फाटो किंवा दार उगडपाक केन्नाच शकना. आणि म्हणूनच आज
माइंड जर ओपन अप जर जातले जाल्यार साहित्यिकांनी एकठांय येवन हे जे पावल जे आज उबारलेले आसा ते खरोच तोखणायस्पद आसा. आशा करता की ह्या साहित्यिकाच्या माध्यमांतल्यान संघ हो संपूर्ण जगान भितर एक आणि जे साहित्यिक ह्या संवसारा भितर वावरतात तातूंतल्यान नवनवीन आणि जे लिपिल्ले आसात जे दडिल्ले आसात किंवा ते आज लोपा पावीत आसात ते मुखार हाडून ते जिवंतपण करपा खातीर आज प्रत्येकाचो वांटो हो खूब महत्वाचो आसा. आणि म्हणूनच ही साहित्य संमेलनां जावप, विचारांचे आदान प्रदान जावप, एकमेक एक लेखक जो आसा तो दुसरे कवीक पर्यंत त्याची वळख निर्माण जावप आणि तातूंतल्यानूच आमचो देश आणि हे राज्य घडपाक शकता. कारण साहित्यिक असे आसात जेंकां बरेचशे काही गोष्टी विचारसरणींतल्यान करता. आणि हांव म्हणूनच म्हणटलो ज्या वेळाचेर सर्वसामान्य मनशाची विचारसरणी सोंपता थंयच्यान एका साहित्यिकाची किंवा लेखक किंवा कवींची कारकीर्द सुरू जाता. ही कारकीर्द अशीच तरेची तुम्ही उंचायेचेर पावची आणि ती खोलाय तुम्ही प्राप्त करची अशें मागता आणि हांव हांगा थांबता. सगळ्यांक देव बरें करूं. पूण ते खूब प्रमाणात मांड हाचेर छापून आयला म्हणून आटोपते घेता आनी जाता तितल्या कमी उतरां भितर म्हजे विचार मांडपाचो यत्न करता. ह्या संमेलनाचो अध्यक्ष म्हणून तुमच्या मुखार उबो रावूंक म्हाका अभिमान भोगता. एक साहित्यीक कसो राष्ट्रीय पावंड्यार मजल मारले उपरांत म्हज्या साहित्यांत वाड जावची होच उद्देश आशिल्लो. पूण साहित्य संघ जातकच विचारांक मोडन आयलें. हे खातीर हांव आमच्या कांय जाणटेल्यांक मेळ्ळो तांचे कडल्यान आयकूंक घेतलां. ते बरोवन काडूंक एक व्यासपीठ जाय. म्हजे बरोबर कोणूय ह्या कार्याक हातभार लावूंक शकता जाल्यार हे आव्हान म्हजे मनांत आयिल्लें आसा. ते आव्हान तुमी स्विकारचें आनी म्हज्या सांगाताक येवचें अशी एक म्हजी मागणी आसा. आदिवासी साहित्य जायते जाण बरयतात आनी आदिवासी साहित्य जायते तरांनी येता. पूण तें छापून हाडपा खातीर आनी छापतकच तें मार्केटिंग करपा खातीर खूब यत्न करचे पडटात. ह्या यत्नाकूय तुमचो सांगात जाय आसता. पुस्तकां बरयलीं, पुस्तकां छापलीं आनी ती मागीर मार्केटिंग जायनासतना उरलीं जाल्यार ही खंत सदांकाळ बरोवपेच्या मनांत येता. म्हणून सराच्या अंडर आसलेले आर्ट एंड कल्चर ह्या खात्या मार्फत आमकां ताचो आदार जाय. आदिवासी मेळावे सरांनी सांगला ते भशेन आदिवासी मेळावे जायत रावपाक जाय. म्हयन्याक एक फावटी तरी हे आदिवासी साहित्य मेळ जर घडून आयले जाल्यार तातूंतल्यान खूब कितें बरें घडूं येता. आमच्या कलेचेर, आमच्या साहित्याचेर, आमच्या जाणट्यांचेर, आमच्या जाणी आदिवासी समाजा खातीर वावर केला तांचेर सोदवावर जावपाची गरज आसा. आमच्या संस्कृतायेचेर सोदवावर जावपाची गरज आसा. ह्या लोकांची चरित्रां बरोवपाची गरज आसा. आनी ही जर चरित्रां बरोवन आमच्या आयची पिढी मुखार हाडली जाल्यार तांकां कळून येतलें आमी आमच्या लोकांनी कितले कश्ट घेतल्यात आमकां हांगा मेरेन हाडपा खातीर. आतां मुखेल मुद्दो होच हांव मुद्दम वाचता हांगासर. आदिवासी अकादमी आमकां गरज आसा. वयर नमूद केल्ले सगळो वाव नेटान फुडें वचूंक आमकां अकादमीची गरज आसा जिका आमी आदिवासी साहित्य अकादमी म्हणून येता वा आदिवासी अकादमी म्हणून येता ताचेर भासाभास करून निर्णय घेवचो अशी म्हजी विनंती आसा. अकादमी म्हणटकच तिका एक व्याप आसता, शिक्षणीक बाजू आसता, सोदवावर आनी ध्येयां हासील करपाची एक मोख आसता, जाणकार आनी विद्वानाची एक बसका आसता. अकादमी वरवीं बरोवप्यांक आनी सोदवावर करप्यांक योग्य मार्गदर्शन दिवंक एक संद उपलब्ध आसता. साहित्यिकांक आनी सोदवावर करप्यांक पुरस्कार आनी तसरिपो दिवपाची एक मोख आसता. प्रशिक्षण दिवपाचो आवांठ आसता. आमच्या संस्कृतायेची प्रदर्शनां घडोवंक दुसऱ्या राज्यांतल्यान आदिवासींचेर अभ्यास करून आमच्या आदिवासींचे तुळात्मक अभ्यास करूंक वाव आसता. आमच्या लोककलेचो आदान प्रदान करूंक मेकळीक आसता. आमचे शिक्षणीक पाठ्यक्रम करूंक दिश्टावो आसता व शिक्षण खात्याक आमच्या साहित्याची पुरवण करूंक वाट आसता. मोठवे रितीन सांगपाचें जाल्यार अकादमी म्हणल्यार एक संस्था जी आदिवासी समाजाचो अभ्यास करूंक आमच्या भुरग्यांक खाशेलें
शिकप आणि प्रशिक्षण दिवंक आमचो इतिहास, संस्कृतीक, भूगोल, सामाजिक गतिशीलताय, अर्थीक परिस्थिती, संगीत, कला, खेळ, साहित्य आदी गजालीची उदरगत करचे खातीर कार्यरत आसतली। ही एक देख म्हूण आमच्यान तेजगड गुजरातात आशिल्ले आदिवासी अकादमी कडेन पळोवंक जाता। ही अकादमी जाता तितले बेगीन घडोवया आणि सोसायटी कायदे खाला नोंद करूया। उपरांत 2 गजाली, ही अकादमी खातीर राज्याच्या अदमासपत्रकांत अनुदानाची मागणी करूया आणि मडगांव वा पणजे शारांत सरकाराच्या खाली पडून आशिल्ल्या कचेऱ्यांतली एक कचेरी आदिवासी अकादमीक दिवंक आमी अधिकारान विनंती करूया। अकादमी घडटकच अकादमी आदिवासी साहित्य संघाक कसलीच बाधा येवची ना, तांचे साहित्यिक काम चालूच उरतले। आदिवासी भवन भौसाचे सर्वांगी विकास करूंक, ह्या विकासाचे नदरेन वावर करूंक, चाललो वावर प्रदर्शित करूंक वा तो हेर लोकांचे नदरेक हाडूंक, भौसा मदीं जे घडटा ताचे दस्तावेजीकरण करूंक, आमचे कलेचे सादरीकरण करूंक, शिक्षणीक उदरगत करूंक आणि सगळ्यांक एकठांय बसूंक आमकां एक जागो आसूंक जाय। हेर राज्यांनी आदिवासी लोकां खातीर अश्यो वेवस्था उपलब्ध आसात, अशे तरेन आमकांय एका आदिवासी भवनाची गरज आसा। तर VS गुहा ह्या अभ्यासकाचे, ह्या संशोधकाचे वाचन करता तेन्ना लक्षात येता की आमच्या ह्या भारत देशात कोण असले काय। रवींद्रनाथ टागोरांची एक कविता असा, हे मोर चित्त पुण्यतीर्थ जागोरे धीरे येई भारतेर महामानवेर सागर तेरे। इंडिया इज द क्रेडल ऑफ सिव्हिलायझेशन। भारत हो संस्कृतायेचो पाळणा अशें रवींद्रनाथांनी म्हटलेलें आसा। आनी खऱ्यांनीच आमी जर हो विचार केलो जाल्यार आमच्या लक्षात येता की ही भूमी जी आसा, ही भूमी पुजोवपी, ही भूमी समृद्ध करपी, ग्रेस्त करपी असो जो समाज आसा तो आदिवासी समाज आसा। आणि पयलो ह्या म्हणजे भारतान राबितो करपी समाज जो आसा तो आमकां दक्षिण भारतांत पळोवपाक मेळटा, जाका आमी निग्रोटो म्हणटात। आनी दुसरो मध्य भारतापासून दक्षिण भारतानूय आमकां पळोवपाक मेळटा असो समाज जो आसा तो प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड जो आसा। आनी त्या प्रोटो ऑस्ट्रोलॉइड समाजा भितर, वंशा भितर गोंयच्या 3 समाजांचो आस्पाव जाता। खरी म्हणजे ही गाकुवेची चळवळ सुरू जाल्ली, तितून धनगरू आसताले, पूण धनगर समाज जो आसा त्यांचो आमी अनुवंशीक जेन्ना अभ्यास करता तेन्ना लक्षात येता की त्यांचे रेशियल स्टॉक जे आसा ते पुराय तरेन वेगळे आसा। जाल्यार हे जे 3 आदिवासी समूह जे आसा ते खरे म्हळ्यार एकाच गटान पडटात। आयज त्यांच्या भितर म्हणजे वेगवेगळे इतके तुम्ही जर आमच्या गोंयचो अभ्यास करताले तेन्ना लक्षात येताले की हांव ॲडव्होकेट जुवा फर्नांडिसा आमच्या इलकलाच्या भेटीन सांगलाले की तुमच्या कुंकळे हांगासर एक जागा आसा, मुद्दम वचून पळयात म्हणून। आनी ते गेले आनी पळयले मलांगिनी नांवाचें गांव। ते मलांगिनी जो वाठार आसा न्हू, ते देवीक मल्लापणां लिपयली म्हणून तेका मलांगिनी म्हणटा। थंयच्यान जर वयर गेले जाल्यार तुमकां एक एम नंबीराजन जावन आमच्या ASIचो आज जो डायरेक्टर आसलो तेणी शोध निबंध बरयलात। तो वाचपाक मेळटालो की 10,000 वर्सांचो इतिहास आसलेली गुंफा जी आसा ती आमकां पळोवपाक मेळटा। खरें म्हणजे आदिवासी समाज जो आसा हो हांगा कितली वर्सां रावता हे सांगपाक कठीण। गोंय हे परशुराम भूमी म्हणून सांगले वयता, पूण आमी विसरपाक जायना की पणसायमळ जे आसा जुवारी न्हंयच्या काठाच्या, जुवारी न्हंयची उपन्हंय जी आसा जी त्या वाठारांतल्यान कुशावती जावन येता, त्या न्हंयच्या काठाचेर फणसायमळ म्हणून वाठार आसा। थंयसली चित्रां कोणी काय कोरायलेली आसतली सांगपाक आयजूय शक्य ना। आनी ही चित्रां जर बारकायेन पळयली जाल्यार आमच्या आदरणीय रामनाथ गावडेन जे कितें सांगलाले आसा, उलयल्लेले आसा की सैमा कडेन किंवा संजयान सांगलाले आसा, सैमा लागीं ही चित्रां आमकां सांगतात। म्हणजे तितून आमकां पळोवपाक मेळटा मोर मेळटा पळोवपाक किंवा हरणां पळोवपाक मेळटा। हे सगळे पळयल्या उपरांत मागीर त्याच अर्दान जर एक कावऱ्या म्हणून गेले, चोर पिल्ला गेले, त्या चोर पिल्ला गांवांत आमकां थंयसर फातराचें चित्रां पळोवपाक मेळटा। आनी मागीर लागींच एक वेळीप समाजाचे बहुसंख्य राबीत असलेलो काजूर नांवाचो गांव आसा, थंयसर चित्रां पळोवपाक मेळटा। तिनूय कडली चित्रां जर आमी पळयली जाल्यार तिनूय वेगवेगळी आमकां ही गजाल दाखोवन दिता। म्हणजे गोंयचो हो समुदाय जो आसा ह्या समुदायान आमकां ह्या गोंयांत कितें कितें दिल्लेलें आसा तेचो जर विचार करीत जाल्यार लक्षात येतालें की आयज गावडा, कुणबी आनी वेळीप
हे तिनूय जरी वेगळे समाज असले तरी हांव तुमकां विनंती करीन की तुम्ही मुद्दम उत्तर कन्नड म्हणून जे आसा जिल्लो कर्नाटकांतल्या थंय चला आनी थंय दिग्गी म्हणून आसा त्या दिग्गी वयताले न्हू जाल्यार सावड्डेच्यान जुना म्हणून लागता जुनागड आसा गोंयान हांव जेन्ना जुनागड म्हणटा तेन्ना लोक म्हाका म्हणटात जुनागड खंय गुजराताक ना जुनागड गोंयानूय आसा तो मुद्दम वचून पळयात आनी त्या जुनाच्या पायथ्या कडेन 3-4 कुटुंबां रावता आदिवासी समाजाची आनी ती वाट जी आसा ती फुडें वयता एका देवी कडेन मायरा म्हणून गांव आसा त्या मायरा जी देवी आसा ती जर तुमी पळयशात जाल्यार लक्षांत येतली की मृणमयी सातेर जी आसा तिका आमी कशा रुपान पुजता आमी जेन्ना जिल्लो जो आसा जिल्ल्याचो उत्सव जेन्ना वेळीप समाज साजरो करता तो जिल्ल्याचो उत्सव पळय आखरी चाकरी जिल्ल्या तुजी हे जे हो जो जिल्लो आसा हो जिल्लो कोण आसा काय तो खंय पाताळाच्यान मृत्यू लोकां येयलो असो त्या गाण्यान उल्लेख मेळटा म्हणजे हो जर जिल्लो आमी पळयलो जाल्यार लक्षांत येता की आमकां एक अंतिम सत्य सांगलेलें आसा ते अंतिम सत्य सांगलेलें आसा कबीरदासान सांगलेलें आसा की आमी अरब खरबलो संपदा आमी कितले जरी पयशे मान धन सगळे मेळयले तरी आमचो अंत जो आसा तो शेवट आहे वेड्या तुझा या मातीशी ह्या मातीन आमचो शेवट आसा हे सत्य जे आसा हे आमकां दाखयता आनी ही माती म्हणजे कितें सृजन आसा आनी म्हणून आयजूय तुमी आमचे जे मंत्री आसा त्यांच्या मतदारसंघात जर गेले जाल्यार थंय इतकी महाकाय वारुळां पळोवपाक मेळटली कित्याक लागून ही वारुळां डॉक्टर गाडगिळ्यान जांकां आतां चॅम्पियन ऑफ एनवायरमेंटाचो पुरस्कार मेळ्ळा त्यांचे एक पुस्तक आसा वारुळायन म्हणून ते वाचल्या उपरांत तुमकां कळटलें की वारूळ हे कितें म्हणून डॉक्टर मधू गोडगीरकर जो आमचो दोतोर आसा ह्या दोतोरान सुद्दां हे सगळे अभ्यासपाची गरज आसा कित्याक त्यांचे 8-9 जर तुम्ही पळयशात जाल्यार ते एका झाडा कडेन निगडीत आसा आमी जेका टर्मिनेला बेलारिका म्हणटात न्हू ते झाड कित्याक आसा किंवा ते वारूळ कित्याक आसा हे सगळे आमी जाणपाक जाय आमचे गोविंद बाब जे शिरोडकर आसा त्यांचे आडनाव कित्याक आतां शिरोडकर आसा किंवा आमचे तुळशीदास काणकोणकर जे मोठे साहित्यीक आसा त्यांचे काणकोणकर कित्याक नांव कशें हे सगळे जर आमी जाणून घेतले जाल्यार आमच्या लक्षांत येतालें की हो समुदाय जो आसा तो कितलो ग्रेस्त आसलो फोन केलो आणि बाणस्तारच्या शुक्रारच्या बाजाराक येवपाक सांगलें आणि फोटलो घेवन दिलो आणि सांगलें की हो फोटलो घेवन पुस्तक प्रकाशन करपाचें हांवें विचारलें फाटल्या वर्सा सारकें ह्या फोटल्याचें शिकोणें करून वयल्यान देंवोवपाचें काय कितें तर तांणी सांगलें केपें हो जागो झाडा वयल्यान आंबे सकयल काडपाचो तर बाणस्तारी हो जागो आंबे फोटल्यान घालून विकपाचो तांणी आनी एक सांगलें की हांगा एक वेव्हारीक प्रश्न आसा की 100 आंबे विकल्यार खाड्याचे म्हूण 5 आंबे फुकट दिवपाचे तर आमी ह्या आमच्या स्मरणिकेचे मांड ह्या अंकाचें आमी हांगा प्रकाशन मुखेल सोयऱ्या हस्ते करतात आणि हे आमी तुमच्या सगळ्यां खातीर उपलब्ध करून दितात तें बीन फुकट मागता मानेस्तां कडेन की ह्या मांड अंकाचें प्रकाशन करचें